लोकोत्सवाच्या प्लॅटफॉर्मार रंगोत्सव आर्ट गॅलरीन आर्टाचें एग्जिबिशन हा वॉटर कलर. सो तूंय तितून आहा, सो कितें सांगचें दिसता तुका? आमचो ग्रूप आसा वॉटर कलर आर्टिस्ट असोसिएशन ऑफ गोवा. सो हांव तेजो एक मेंबर आसा. हो सुद्दां लोकोत्सव रंगोत्सव तितून लोकोत्सवाचो पार्ट. सो आमकां सुद्दां तो खूब व्हडलो प्लॅटफॉर्म कसो. लायक आर्टिस्ट आसा तांकां सुद्दां प्लॅटफॉर्म. स्कील म्हाजी इतली हें नासली तितली. कॉलेजीन सुद्दां जाताली इम्प्रूव स्लो स्लो. हांवें नोटीस केला प्लेन एअर लायव्ह करता तो आनीक इम्प्रूव जाला. आतां ह्या तुमच्या ग्रुपान खुबशे आर्टिस्ट आहा आनी तुमी एवरी संडे एक लोकेशनाचेर वचून लायव्ह ड्रॉ करता. जेन्ना इतके आर्टिस्ट वांगडा आसा तेंच्या वांगडा तुमकां कितें शिकोंक मेळ्ळें आनी कितें इम्प्रूवमेंट जालें तेज्या बद्दल तुवें सांगचें? हय इम्प्रूव जाता. लायक अशें घरां काडटा नाजाल्यार ट्रीज काडटा तेजें एप्लिकेशन कशें करता आनी ते कलर्स यूज करचे करता ते सगळे वीथ प्रॅक्टीस इम्प्रूव जाता. लायक म्हाका कळटा खंयचे आतां तूं आतां इतकें आतां प्रॅक्टीस करता आनी एवरी संडे तुमी अटेंडूय करता आनी तुजे आतां फुडले प्लॅन्स कितें जावन आसतले आतां वॉटर कलर हितून? पेंटिंग्स सेल जाता आनी रीच सुद्दां खंय खंय पावता अशें कॉम्पिटिशन नाल्यार कितें तें कॉल फॉर एंट्रीज बी आसता तांकां धाडपाक मेळटा. लायक नॅशनल लेवल इंटरनॅशनल लेवल तें आमचें सुद्दां नांव जाता ग्रुपाचें सुद्दां. तुज्या बद्दल इन शॉर्ट तुवें सांगचें? म्हजें नांव रोहन मुर्गांवकर. हांव वास्कोचो. ग्रूप हांवें ह्या लास्ट इयर जॉयन केल्लो 2023 आनी BFA हांवें सुद्दां 2023 केला कंप्लीट गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट. थँक्यू.